पप्पा तू अजून वचोंक ना रे बाजारात? वयतलो गो बाय, ती काही बॅग भरून दवरल्या. हे इतले शेण काडटा आणि सोपयता आणि वयता मुगो. पप्पा ह्या वर्सा तरी लायटी हाड मरे गणपतीचे डेकोरेशन करपाक. हाडटा मगो बाय, हांवें ना खंय म्हटले. ही आयज भाजी फक्त तितली खपोनी. आयज थोडे पयशे येतले, मागीर हांव सगळे घेवन येता. फक्त देवाकडे इतलेच माग की ही भाजी खपल्या पुरो. बायचे फाल्यां शूज येवपाचे आसा, सो फाल्यां ताका 4000 काडून दवर. हय जाणा हांव. आनी ही तुका टीप. थँक्यू सर. बाई निरपणस आणि घ्या न्हू, भेणे घ्या. निरपणस कसो? बाय तो निरपणस 150 रुपया. आनी भेणे कशे रे? भेणे 50 रुपया. चे म्हारग मरे. लुटू गेलेत आमकां. बसतात रस्त्यार मरे आनी बापायक रेट लायता. सारकें सांग मगे काय ते. भाई हांवें चड कांयच सांगूंक ना. जो रेट आसा तोच सांगलो. पूण हय तुमचें सारकें. पूण आमचें भाई घर हेचेरूच चलता. आतां चवथ येयल्या न्हू. आमच्या घरांतली चवथ बरी जावपाक जाय न्हू. आमचें घर हेचेरूच चलता रे. आमकां आनी कितें म्हणटा ते सोर्स ऑफ इनकम आनी कांय ना आमकां. हेचेरूच आमचें घर चलता. हेचेरूच आमी आमची चवथ करतले. तू तिसांक दिता जाल्यार दी हॉट जाल्यार वयता मी फुडें. भाई घेयात घे. म्हाका परवडना रे. पूण आसूं तुमकां दिता हांव. आमकां आमची घरांतली चवथ करपाक जाय. परवडना म्हणून दवरले जाल्यार कशें जातलें. ओके थँक्यू तुमी हो व्हिडिओ पळयलो म्हणून. हो व्हिडिओ करपाचो उद्देश एकूच आसलो की आमचे गोंयचे काकी काका आजयो बारीक स्टॉल घेवन बसता. तांकां भितर फायदो चड कांय नासता. तो स्टॉल घालपा खातीर, ती भाजी उगोवपा खातीर जी मेहनत लागता पळय ती तांकांच खबर आसता. म्हणून ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां, तेंचे कडेन चड बार्गेनींग करूं नाका. तेंचे घरांतले सण ह्याच स्टॉलाचेर चलता. हेचेरच आमचो सगळो धंदो चलता. आमी हेचेरच पोट भरतो. चवथी सणाचा सगळ्याचा. आता चवथी खातीर सुद्दां तुमी हेचेरच हेचेरच ओके हेचेरच म्हाजो धंदो करता. टायम आसा बघा.